नमस्कार। हांव आसा संत स्वरूपनाथ आंबी कॉलेज पेडणे हांगा आसा आणि आता कांय वेळान हांगा जे कावंटींग आसा जे 10 तारखेक वोटींग जाल्ले पंचायत निवडणुकीचे त्याचे कावंटींग जावपाचे आसात। एकंदर सगळे तयारी आसात, सज्ज जाल्ले आसात। आता थोड्या वेळान हांगा कावंटींग सुरू जातले। जे कावंटींग हांगा संत स्वरूपनाथ आंबी कॉलेज हांगा जे जातले ते गांवात जे गांव आसात तातूंत मांद्रे, हरमल, तेरेखोल, केरी, कोरगांव, पारसे, चोपडे, आगरवाडा, पालये आणि मोरजी हे जे गावाचे जे आसा कावंटींग जे आसा हे हांगा संत स्वरूपनाथ आंबे कॉलेज हांगा जातले आणि बाकीचे जे आसात गांव जे आसात ते तुये हांगा जे सेंटर आसा थंय कावंटींग जे आसा थंय जातले। एकूण जे पेडणे तालुक्यान वोटींग जे जाल्ले आसा 87.61% वोटींग जाल्ले आसात आणि तातूंत 17 पंचायती आशिल्ले निवडणुकीत आणि तातूंत 230 जे आसात लेडीज कॅन्डिडेट आशिल्ले आणि 220 जेंट्स कॅन्डिडेट आशिल्ले। त्याच बरोबर टोटल जे आसात कॅन्डिडेट पेडणे वाठारान 450 कॅन्डिडेट आशिल्ले आणि जे प्रभाग जे आसात निवडणुकी तर 127 जे प्रभाग आशिल्ले वॉर्ड आशिल्ले आणि 92 वोटींग सेंटर पेडणे वाठारान आशिल्ले। एकंदर 36 जे आसात माजी सरपंच जे आसात तांच्यांनी ह्या निवडणुकीन पार्टिसिपेट जाल्ले आणि 26 जे आसात माजी पंच सदस्य म्हणून जे आसात तांच्यांनी निवडणुकीक उबे राविल्ले। त्याच बरोबर 4 जे कॅन्डिडेट आसात प्रत्येक ते 4 गावातले हरमल, इब्रामपूर, तोरसे आणि चोपडे हे 4 गावातले 4 प्रभागातले जे 4 जण जे आसात बिनविरोध निवडून आयिल्ले आसात आणि एकंदर जे पेडणे तालुक्यान जे वोटर्स आसात ते 55,895 जे आसात वोटर्स आसात। तातूंत 27,690 जे जेंट्स वोटींग आसात आणि लेडीज जे आसात 28,205 लेडीज वोटर आसात। एकंदर हे सगळं पळयले उपरांत जे नवीन जे फेसीस जे आशिल्ले ह्या निवडणुकीक उबे राविल्ले तांचे भितर आणि त्याच बरोबर जे माजी आजी जे सरपंच आशिल्ले ते सुद्धा खंय तरी ह्या निवडणुकीक उबे राविल्ले। एकंदर हे जे निवडणुकीचे वातावरणान पेडणे वाठारान जे प्रवीण आर्लेकर जे आसात काही त्यांच्या पक्षाचे जे लोक आशिल्ले तांकां तांच्यांनी सपोर्ट केला आणि त्याच बरोबर मांद्रे मतदारसंघान दयानंद सोपटे जे त्यांचे बीजेपी कार्यकर्ते जे आशिल्ले तांकां सुद्धा त्यांच्यांनी ह्या निवडणुकीक सपोर्ट केल्ले आसा आणि त्याच बरोबर लक्ष्मीकांत पार्सेकर माजी मुख्यमंत्री जे आशिल्ले त्यांचे सुद्धा त्यांचे काही कॅन्डिडेट ह्या निवडणुकीक आशिल्ले। त्याच बरोबर जे प्रेझेंट आमदार आसा जित आरोलकर हांचे सुद्धा कॅन्डिडेट ह्या निवडणुकीक उबे राविल्ले। हे सगळे पळयले उपरांत जे निवडणुकीचे जे निकाल आसा आज जे कावंटींग जे आता थोड्या वेळात जे सुरू जातले एकंदर एक कावंटींग जाल्या उपरांत कळून येतले की कोण आजी किंवा माजी जे सरपंच आशिल्ले ते निवडून येतात की आता जे नवीन फेसीस जे आसात ते निवडून येतले। सध्या आख्खे गोंयभर सगळ्यांक उत्सुकता जी आसात एकंदर कोण निवडून येतले आणि कोण नवीन फेसीस या वेळार येतले सध्या सगळ्यांचेच लक्ष आसा। प्रोडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगी मनी।